Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. ओम साईराम. श्री साईनाथ प्रार्थना समाज ट्रस्ट मडगांव हांच्या 25व्या वर्साचो वर्धापन दीस कालच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी आज दुसरो दीस आसा. आज श्रीपाद श्री वल्लभ नरसिंह सरस्वती स्वामी महाराज गजानन महाराज आनी स्वामी समर्थांची मूर्ती प्रतिष्ठापना जाल्यो. एक 1981 जी साई सेवा मडगांवां सुरू जाल्ली. आमचे वडील श्री महेश राजदेश आसूं आनी तांचे बरी इतर वांगडी कैलासवासी आबाजी पणशीकरान जी सेवा मडगांव शहरान सुरू केल्ली हाका 45 वर्सां पूर्ण जातात आनी आतां 50व्या वर्साच्या वाटचालीक आमी आसात. विविध कार्यक्रम सुरू जाल्ले आसा. कालच्यान धार्मीक विधी येता 6 तारीख पर्यंत विविध कार्यक्रम जातले. हाजे भितर आज प्रतिष्ठापना जाल्या. आज सांचे साई नाट्य महानाट्य जातलें. साई सत्यनारायण पुजा जातल्यो. सामुहीक मडगांव शहरांतली विविध धार्मीक संस्था तशेंच देवस्थान हाचे तर्फे महाअभिषेक जातलो. फाल्यां आरोग्य शिबीर जातलें. महाभोग जातलो बाबा. तशेंच येता त्या 5 तारखेक सांजवेळा 5 वरांचेर गोंय राज्याचे भौमानिस्त मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत तशेंच राज्यसभेचे खासदार श्रीपाद नायक, राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानावडे, केंद्र मंत्री श्रीपाद नायक, मडगांवचे आमदार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या उपस्थितीन कार्यक्रम जातलो. त्या दीस स्वर्गस्थ महेश कमलाक्ष राजदेश ट्रस्टाचें उद्घाटन जातलें आनी त्या ट्रस्टाचो पयलो पुरस्कार गोंय राज्याचे भौमानिस्त मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां साई सेवा सन्मान दितले. ह्या कार्यक्रमात शिर्डी संस्थानचे पुजारी उपस्थित आसतले. तशेंच शाहू महाराज उपस्थित आसतले. तशेंच मडगांवचे नगरसेवक दामोदर शिरोडकर पासून उपस्थित आसतले. सगळ्या साई भक्तांक विनंती करता की आयच्या 1 ते 7 तारीख पर्यंत चलपी हो साई महोत्सवाक सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचे. दीपोत्सव आसा, विविध कार्यक्रम आसा, शौनक अभिषेकीचे गायन आसा. तशेंच जे भायर आमचे ज्यो मुर्ती प्रतिष्ठापना जाल्या श्रीपाद श्री वल्लभ नरसिंह स्वामी महाराज गजानन महाराज आनी स्वामी समर्थांचें दर्शन घेवचें.
Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.